एकाच ताळ्यान तुका गिता गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कातरेता पवित्रानान आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं कर आमकां पवित्र केल्या पुनर्जीवन जाल्या क्रिस्ताचे कृपेन सजनी जिवीत आमकां जोडून दिला एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कातरेता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो इस्रायल पर्जन पाताक केलें तेन्ना तांच्या पातकाक लागून देवान विकाळ सर्पांक धाडलें उपरांत म्हजे मुखांत पितूळचो एक सोरोप उबारूंक सांगलें आनी त्या पितूळच्या सोरपाचेर दिश्ट घालता आसतना ते जण बचाव जाले आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकांय विकाळ पातकांतलें वाटोवचे खातीर ताकाच त्या कुर्सार ताणें वयर उबारशें केलें वय आमी ताचेर दिश्ट घालून जिवीत जोडचे खातीर तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमचे सालते जिवितांत ह्या पातका वरवीं मरणा कुशीन पावलेल्या आमी ह्या मरणा कुशी समकोवच्या आमी बाबार्थान ह्या सोम्यांतय आमी दिश्ट घालूंक आनी कुर्सार तावन जें कितें सोमी आमकां सांगता तें आयकूंक ज्या कुर्सार तावन जीं लिसांवां आमच्या क्रिस्ती जुने खातीर तो दिता तीं शिकोवंक आनी न्हय त्या पातका वरवीं मरणांक वेंग मारूंक बदलाक त्या जेजूक आयकल्ल्या वरवीं जिविताक आमी वेंग मारूंक देव आमकां ताचो वर्तो आधार प्रत्येक कृपा प्रमुख जावन ह्या प्राचिताच्या काळाच्या दिसांनी आनी सडकन आमी मुखल्या हप्त्यांत आमी आचरण करूंक वेच्या त्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमकां फावो करून दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मागया सांगाता जायत्यो आमच्यो गरजो हाण आमची तेसांवां हाण आमचे इरादे हाण आमचे खातीर आनी एकामेका खातीर मागूंक आमी हांगासर आसा एक घडीभर आमच्या गरजांचो आमच्या इराद्यांचो उगडास काडया कोणे आमच्या लागीं मागूंक सांगलां कोणा पासत आमी मागता म्हूण सांगलां तांच्या पासत मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना बराबर ही आमची मागणी देवाक आमी भेटोवन दिवया देवाक आमी समर्पण दिवया हे पवित्र रितीन मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता
सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमचे पातकां बुकसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakulker, Sumia kakulker, Krista kakulker, Krista kakulker, Sumia kakulker, Sumia प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुझे कुशे पाळून तिरायन तुझे साखरे करूंक आमकां करपाक दी आनी असली आमची देख घेवन प्रेतुमेचेर आमच्या काळार तुझे भुरगे वाडत वचूं आनी तांचे गुणेस्त जिवीत दिसान दीस अदीक परजळूं. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. गणन पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल परजा होर दोंगरांतावन भायर सरली आनी एदोमांच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याचे वाटेन गेली. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. ती देवा आनी मोइजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली. अरण्यान मरूंक हांगा खाण ना, उदक ना. आमकां ददोशी करिनासलेल्या ह्या खाणांचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सर्वेस्परान लोकां मदें विकाळ सरप धाडले. ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायते मेले. तेन्ना लोक मोइजे सरशी आयलो आनी तांणी म्हळें, आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. ह्या सरपाक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मोइजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, एक पितूळचो सरप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सरप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वाचतलें. देखून मोइजेन एक पितूळचो सरप केलो. देवाचें उतारें. सर्वेस्परा मुझे मागणे आनी मुझी पोप तुझे मुखार पावूं दी. सर्वेस्परा मुझे मागणे आनी मुझी पोप तुझे मुखार पावूं दी. सर्वेस्परा मुझे मागणे आनी मुझी पोप तुझे मुखार पावूं दी. मुझ्या आकांताच्या वेळा तुझे मुखा मोळतूं लिपूय नाका. तुझे काम मुझेशी पोरती. हांव तुका उलो मारतना वेगी वेगी म्हाका साप दी. सर्वेस्परा मुझे मागणे आनी मुझी पोप तुझे मुखार पावूं दी. हे राष्ट्रां सर्वेस्पर म्हणटात त्या नांवाक भियेतली. पृथ्वीची सराय तुझे महिमे मुखार कावचेतले. सर्वेस्पर शिहोन सह पोरत्यान उबारतलो आनी आपले व्हडे महिमे
प्रत्यक्ष जातलो तेन्ना गतधरणांतलेल्याचे प्रार्थना तो आयकतलो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. सर्वेस्परा मोजी मागणी आनी मोजी भोग तुजी मुखार पावली आनी मुखार जनन घेतलेले परचे देवाक नांव वाडचे खातीर ते मुखले संतते पासून इतले बरोवन आसू कैद्याची विळाप आयकून मरणाचे फर्माण जाल्ल्यांक सूड खातीर देवान आपले मोहनत पवित्र स्थानांत थांवन सकला दिश्ट घाली सरकारतान पृथ्वीचेर ताणे नदर घाली. सर्वेस्परा मोजी मागणी आनी मोजी भोग तुजे मुखार पावली. सर्वेस्परा मोजी मागणी आनी मोजी भोग तुजे मुखार पावली. तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. बीजावन आसा देवाचे उतर ओंपितोस जाका तो मेळटा तो सासनाक बाळता. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. जेजू परत्यान सांगे लागलो हांव भायर सरन वेतां तुमी म्हाका सोदतेल्यात पूण तुमच्या पातकांतच तुमी मोरतेल्यात. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकून जुदेव म्हणूंक लागले हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो तशें जाल्यार हो कांय जीवघात करून खाणगेत गाय. जेजून जाप दिली तुमी ह्या संवसाराचे हांव सर्गींचो तुमी ह्या लोकाचे हांव ह्या लोकाचो न्हय देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मोरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सतमनल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतेल्यात. ताणें ताका म्हणलें तर तूं कोण? जेजून जाप दिली तुमचे लागीं हांवें उलोवचें कित्याक? तुमच्या विशांत हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा. तरी म्हाका धाडलेलो तो सत्यवंत आनी जें हांवें ताचे तावन आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करतां. तो आपल्या बापा विशांत उलयतलो म्हूण तांकां समजलें ना. देखून जेजून ताका परत्यान सांगलें मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजेच की हांव कांयच करिना म्हणून आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगाता आसा म्हाका तो एकल्याकच सोडिना
कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करतां. तो अशें उलयलो देखून साबार जण ताका सत म्हणूंक लागले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी आमकांच एका बऱ्या संगतीक सरी करूंक चड आमी आशेतां. हेरांनी तूं चंद्रा बरी, तूं सुर्या बरी म्हूण सांगल्यार आमकां संतोश जाता. एका महान व्यक्तीचें नांव सांगून म्हळ्यार तूं त्या व्यक्ती बरी म्हूण सांगल्यार आमकां चड आनी चड दादोसकाय जाता. तें सोडून तूं एक विकाळ जीवदाळे बरी म्हूण सांगल्यार आमकां कशें जाता? आमकां राग येता, आमकां तें बरें दिसना. आनी आमच्या भुरग्यांक सयत कोणेंय तांकां बऱ्या संगतींक सरी केल्यार आमकां संतोश जाता. पूण वायट संगतींक सरी करता आसतना आमकां तें पसंद जायना. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजूकी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या थोड्या व्यक्तींक सरी केल्लें आसा आनी ताका आमी प्रोटोटायप म्हणटा. म्हळ्यार जेजूचें स्वरूप तांचें तें आमकां आदिमागांच दिसून येता. जावं पुरो पयल्यान पयलें आमच्या जेजूक आमी नवो आदाव म्हणटा. न्ही गे, नवो आदाव सांत पावल म्हणटा जेजू जावन आसा नवो आदाव. पोरण्या आदावांच्या अविधेयपणा वरवीं पाताक भितर रिगलें आनी नव्या आदावांच्या विधेयपणा वरवीं आमकां जिवीत मेळ्ळें. पाताक आमचें तान पयस गेलें. जेजूक नवो दावीद म्हणटा. नवो दावीद तो व्हरतो राय जावन आसलो आनी जेजूय व्हरतो राय. दावीदाचें राजा सान अळवून गेलें, पूण देवाचें राज या जेजूचें राज सदांच बाळतेलें. आमी सरी करता. जेजूक नवो मोइजे म्हणून आमी म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार मोइजेन त्या लोकांक पातकाच्या बंधनांतल्यान भायर व्हेलें, बसयलेल्या गांवांक व्हेलें. आनी जेजू नवो मोइजे जावन आमकां पातकाच्या बंधनांतल्यान भायर काडटा आनी त्या सर्गींच्या राजाक त्या बसयलेल्या गांवांक आमकां आपोवन व्हरता. आनी अशें सरी करच्यांत आमकां कांय समस्या नात, तें अर्था बरीत. पूण त्या जेजूक आमी बरी नातलेल्या संगतीक सरी केल्यार ते आमकां समजोवंक या ते आमकां डायजेस्ट करूंक म्हणटा आमी कश्ट भोगतात. कश्ट भोगतात. ह्या संवसारांत आमी पळयता, जर आमच्या सोम्यांक खंयच्या एका वायट संगतीक सरी करन कितेंय कोणें बरयलें जाल्यार, कोणी उलयलो जाल्यार, कोणें कितेंय प्रदर्शन केलें जाल्यार आमी प्रतिभटन करता, आमी धिक्कार घालता. पूण आमी पळयता आयच्या सुवार्थेंत आनी चडकन ताच्या सुरवेर येवच्या घडितांत जेजू कितें करता की म्हळ्यार ताकाच सोरपाक सरी करता. खंयच्या सोरपाक म्हळ्यार पितूळच्या सोरपाक. तो म्हणटा कशें अरण्यांत मोइजेन पितूळचो सोरोप उबारलो गे, तशेंच मनशा पुताके वयर उबारतले म्हणटात. पळय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर
जेजू आपणाकच एका पितूळच्या सर्पाक सरी करता, विकाळ सर्पाक सरी करता, ज्या सर्पांतावन तांकां मरण आयिल्लें त्या सर्पाकच तो सरी करता. हें आमी कशें समजोवचें? आयचें पयलें वाचाप आमी आयकलें आनी हें वाचाप आमकां समजत आसतना जेजून ताकाच त्या पितूळच्या सर्पाक सरी करचें आमकां चड आनी चड समजता. आमी पळयता इस्रायल प्रजा इजिप्तांतावन भायर येता. भायर आयिल्ली इस्रायल प्रजा कितें करता? तांकां काण मेळनासलेल्या वेळार आनी चड करून सर्गीन तावन देवान तांकां दिल्लें तें मान्ना खावन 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 तांकां कांटाळो येवंक सुरू जाल्ल्या वेळार तीं कितें करतात? देवाक आनी मोयजेक दुर्सादतात. तीं देवाक अविधेय जातात. देवान तांकां दिल्लें तें काण तिरस्कार करचे मुखांतर देवाकच तीं तिरस्कार करतात अशें तीं दाखयतात. आनी हाका लागून कितें जाता? हाका लागून कितें जाता की म्हळ्यार थंयसर देव विकाळ सर्पांक धाडटा. ह्या विकाळ सर्पांक मगाळ भावान आनी भयणीनो कोंकणींत विकाळ सोरोप म्हणून सांगलेलें आसा, पूण हिब्रू भाशेक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर ह्या सर्पांक सेराफ म्हणून नांव दिल्लें आसा. सेराफ, तुमी सेराफीम म्हणून आयकलां जावंक पुरो. सेराफीम म्हळ्यार कितें म्हळ्यार एका रितीन एक आत्मीक उजो आसचे ते वयल्ले ह्या सर्गींचे ते दूत म्हूण येत. पूण हे दूत बरे दूत न्हय, बरे आंज न्हय, बदलाक खोटे आंज जे मरण हाडटात ते. आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसरी आदाम आनी येव कितें करतात की म्हळ्यार आदाम आनी येव देवान तांकां खावंक दिल्लें जिविताचें फळ खावच्या बदलाक जें कितें देवान दिल्लें तें स्विकार करच्या बदलाक जें कितें देवान तांकां दिवंक ना तें तांणी केलें. तें फळ तीं आशिल्लीं जाणवायच्या रुखाचें फळ. आनी ह्या मुखांतर तीं कितें करतात की म्हळ्यार देवान दिल्लें तें जिविताचें फळ तिरस्कार करचे मुखांतर ते कितें करतात? देवाच्या आज्ञांकच विरोध वेतात, देवाकच ते तिरस्कार करतात. आनी देवाक तिरस्कार केल्ल्याचो फळ जावन कितें जाता? कितें जाता? सैतानाक आयकल्ल्याचो फळ जावन कितें जाता? तांकां जिवीत मेळच्या बदलाक त्या सैतानान तावन तें मरण तांकां थंयसर येता. आनी हांगासरी इस्रायल प्रजा त्या निर्गमनांत आसतना तेंच घडटा. देवान तांकां दिल्लें तें काण ती तिरस्कार करता आनी देवाकच तिरस्कार करता. ती कितें म्हणटा? ह्या काणांचो आमकां कांठाळो आयला, हांगासर आमकां खावंक ना, हांगासर आमकां पियोंक ना, ह्या काणांचो आमकां कांठाळो आयला म्हणल्या मनच्या मुखांतर देवान दिल्ल्या त्या काणांचो सुद्दां तिरस्कार करतात. आनी देवान दिल्ल्या काणांचो तिरस्कार करचो म्हळ्यार देवाकच तिरस्कार करचो. आनी कशें? उत्पत्ती पुस्तकांत देवाचे आज्ञा मोडलेल्या वेळार त्या सैतानाच्या मुखांत तांकां मरण आयिल्लें गे. हांगासरी ह्या निर्गमनाच्या वेळार तांणी देवाचें उतर देवाकच तिरस्कार केलो देखून तांकां मरण आयिल्लें. आनी तीं परत तांच्या पताक रडतात, पताक वळखून घेतात. आमकां ह्या मरणांतले आमकां बचाव कर म्हणून तीं अड्डोस मागतात. आनी ह्या वेळार मगळ बाबान बिनून देव मोयजेक कितें फरमायता? तूं कितें कर की म्हळ्यार एक पितूळचो सोरोप तूं उबार आनी जी कोण विश्वासान बावरतान म्हाका आयकून अळे थंयसर एका रितीचें विधेयपण देव तांकां अशें करूंक सांगता, तीं करतात. तो जावंक पावता संकेत देवाक ताणें दाखोवच्या विधेयपणाचो. आनी अशें विधेय जावन कोण त्या सर्पाचेर दीस लायतात तीं
कितें जातलें बचाव जातलें आनी तशेंच जाता मुखार बाबांनो आनी भयणींनो आमी पळयता जेजू कितें करता गे म्हळ्यार हेंच चित्रण तो काडटा आनी ताकाच ह्या सर्पाक सरी करता आनी मनशा पुताक त्या सर्पा बरें वयर उबारलेल्या वेळार तो हांवच देव जिवीत दिवचो देव हांवच म्हणून तुमकां कळीत जातलें आनी ह्या मुखांतर तुमी जिवीत जोडटल्यात म्हणून तो म्हणटा पन्नासोल्ल्यान कितें जालें आमी अशें म्हणयेत ज्या सर्पातावन मरण आयिल्लें जो स्वरूप जावन आसलेलो एक इन्स्ट्रुमेंट मरणांचो त्याच इन्स्ट्रुमेंटा मुखांतर त्याच साधन म्हणयेत कोण ना ताच्या मुखांतर तांकां जिवीत मेळटा न्ही गे सर्पा मुखांतरच जिवीत मेळटा सर्पातावन मरण आयिल्लें आनी त्या सर्पातावनूच जिवीत मेळटा हांगासर नव्या सोल्यांत जेजू आपणाक सर्पाक कित्याक सरी करता गे म्हळ्यार जेजू कितें करता मनशा कुळाचें पाताक आनी ज्या पातका वरवीं त्या सैतानान ह्या मनशा कुळाक मरण हाडिचें म्हणून चिंतिल्लें तें पाताकच आपणाचेर घेता आनी त्या पातका वरवीं आयिल्लें मरणच आपणाचेर घेता आनी तें ताचें मरणच कितें करता की म्हळ्यार मरण वायट न्ही गे मरण वायट त्या मरणा मुखांतरच तो जिवीत दिता सैतानाच्या त्या इन्स्ट्रुमेंट मरणा मुखांतरच तो कितें करता संवसाराक जिवीत लाभाशें करता हें कनेक्शन वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू ताचें पाताक आमचें सगळें पाताक ताचें तें घेवन आमकां मेळ्ळा जें आसलेलें मरण ताचें तें घेवन ताच्या मरणाचोच नाश करता ती संगत आनी अशें मोगाळ भावान आनी भयणीनो हें सत उगडापें करचे खातीर कशें त्या सर्पातावनूच विकाळ सर्पातावन ज्या कोणातावन मरण आयिल्लें त्या सर्पातावनूच तांकां भलायकी मेळ्ळल्या बरी हांगासर नव्या सोल्यांत ताच्या मरणा मुखांतर संवसाराच्या पातकां वरवीं मरण हें जें जाल्लें त्या पातकां ताचे वयर घेवन त्या मरणा मुखांतरच त्या मरणाचो नाश करता तो जावन आसा मिस्तेर हो मिस्तेर उगडापो करचे खातीर जेजू कितें करता गे म्हळ्यार नव्या सोल्ल्यान ताकाच त्या पितूळच्या सर्पाक सरी करता मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमच्या चलत्या जिवितांत केदाळा आमचें तें आसलेलें जिवीत आमकां सोंड वेता केदाळ आमी जिवीत होगडायता केदाळा की म्हळ्यार जें कितें आदाम आनी एवेन केल्लें जें कितें इस्रायल पर्जन केल्लें तें आमी करता तेन्ना कितें जाता की म्हळ्यार आमचें जिवीत होगडायता आनी आमी मरता तें कितें देवाक तिरस्कार करचें देवाच्यो आज्ञा देव एक सांगता आमी तें करच्या बदलाक आमकां कितें बरें दिसता कितें सैतान सांगता तें आमी करचें करूंक नजो जाल्लें आमी करचें करी जें आसलें आमी सोडचें आनी अशें देवाच्यो आज्ञा तिरस्कार करच्यो आनी खंय तावनगी मेळिल्ल्यो आज्ञा खंय तावनगी मेळिल्ले उपादेश ह्या दिसांनी उपादेश दिवचे कांय उणें नात न्ही गे हर एका रिल्सांत हर एका सामाजीक माध्यमांत कोण ना कोण एक रितीचे उपादेश दितात ते उपादेश कितल्या मापान देवाच्या उपादेशांक सरी जातात ते आमी व्हरून जायते पटी पळयना न्ही गे तेंच वेदवाक्य म्हळ्यार बरें आमी घेता आनी त्या प्रमाणे आमी करता केदाळा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी असलें करता केदाळा आमच्या देवाक ताच्या शिकवणेक हेर संगतींतय आमी प्रेरीत जावन आमी जें कितें
खरें आसा जें कितें सताचें आसा जें कितें नितीचें आसा जें कितें जिवीत दिवचें तसलें आसा जें कितें देवातावन आयिल्लें आसा जें कितें खऱ्या जणवायतावन आयिल्लें आसा ताचो आमी तिरस्कार करता आसतना आमकां मगाळ भावनान बिनिनो मरण येता पूण त्या मरणांतलें आमकां आमी वाटेचें जाल्यार आमी कितें करूंक आसा वय आमी त्या जेजूचेर दिश्ट घालूंक आसा ताचे सोबे आमी आमच्या पातकांक कुर्सार मारूंक आसा आमच्या पातकांक कुर्सार मरूंक आसा त्या सोम्या बरी आमी मरूंक आसा आमी मरूंक आसा कशें त्या सोम्यान आमचे सगळ्यांचे पातकां ताचेर घेवन तो कुर्सार मेलो गे सांपावल म्हणटा तो पाथाक जालो म्हणटा तो पाथाक जालो म्हणटा सांपावल आमी त्या जेजू बरेंच आमच्या पातकांक आमी कुर्सार मारता आसतना मगाळ बाबान आनी बेनिनो त्या पातकांत तावन मेळचें तें मरण आमी आडयता आनी त्या जेजून त्या कुर्सार जोडून दिल्लेलें जिवीत आमी आमचें करून घेता आनी तसो जावन आसा मगाळ बाबान बेनिनो शेवट त्या जेजूचो त्या कुर्सार मेल्ल्याचो वय आमकां तो एक मेस्सिया जावन आयला मात्र न्हय एक राय जावन आयला मात्र न्हय बदलाक ताच्या जिविताचो सगळो शेवट कितें म्हळ्यार त्या सैतानाच्या पासातावन आमकां सुटोवचो सैतान आमचें जिवीत आशेना बदलाक सैतान आमचो नास आशेता सैतानान आशेवचो आमचो नास पूण देवान आशेवचें आमचें जिवीत देवान आशेवचें जिवीत देव मात्र आमचो नास आशेना बदलाक आमी ससनाक जियेचें म्हणून आशेता आनी त्या देखून केदळा आमी त्या सैतानाच्या आयकना सैतानाक अविधेय जाता तेन्ना आमी देवाक विधेय जाल्ल्या बरी जाता देवाक आयकल्ल्या बरी जाता आनी ताच्या मुखान आमी जिवीत जडटा तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आनी सांगता ह्या प्राचिता काळार आमचें जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करता आसतना सदांच आमच्या नासा कुशी न्हय आमच्या जिविता कुशी न्हय सैताना कुशी बदला देवा कुशी न्हय सैतानाक काल जावच्या विशीं न्हय बदला देवाक काल जावच्या विशीं चड आमी उत्साहीत जावया ती उर्बा आमी दाखोवया असले उर्बेन आमचें क्रिस्ती जिवीत जियोंक आनी तें वाटावंक आमी फुडें सरया मगाळ भावान आनी भयणीनो आमचेच तकी आमी कितेंच करूंक शकना पूण देवाचे कृपे वरवीं देवाच्या आदारा वरवीं सगळें आमी करूंक शकता ह्यांच कल्तिकायेन आनी बाबरतान ओळखून घेवन ताचो आदार मागोवन घेवचे खातीर आमची प्रार्थना आतां ताचे समोर आमी दवरया सर्गींच्या बाप्पा पवित्र सभा सोलोन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पाप साहिबाक गवळी बापांक याजकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर्व भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांक गरजेक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायन अशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सा आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल
सर पेडे शिड्यांतले तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौन रव्या आमच्या कसके गरजां पासत ह्या पुंतळाक विविध गरजो हाण आयिल्ल्या भक्तिकां पासत एक ना अनेक गरजेन कश्टांत आकांतांत समस्यांत आसलेल्यां पासत पिडेंत आसलेल्यां पासत आनी कोणा पासत आमी मागूंक आयल्या हांव तांचे पासत कोणा लागीं आमी मागता म्हणून सांगलां तांचे पासत आमी मागया. सर्गेच्या मोगाळ बापा तुजे समोर आमचे दयाळ मोगाळ बापाय समोर आमी मागणें दवरल्यान तुज्या उदारपणान तुज्या भुरग्यांचेर ह्या पातकी भुरग्यांचेर तुजें उतर विरोध करतल्या ह्या भुरग्यांचेर काकुलतीन तूं नदर घाल आनी तुजो वर्तो मोग आमकां तूं दाखय. आमची सर मागणी आयकून घे आनी सदांच तुजें तें आमी उरोवंक तुजें भुरगीं जावन उरोवंक आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्व सांचे मोगाळ बाबा काणी सावर तुका दिता म्हणून तुगे दयाळ बाबा घालत तांचेर तुजे बेसांव. कितेंच ना आमचे ह्या संवसारांत आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेटयता आमकां ह्या बलिदाना. तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवे सर्व सामचे मोगाळ बापा काणी जावन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजे बेसांव. म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा हो फारीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं दयेन आमची पातकां बगस आनी आमची असक्त अतेर काळजां तुज्या मोगांत सांबाळून तुजेशी आमकां सोलोवन व्हर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची वाकाणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरां वरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली.
आनी आपली पदवी फांकयली देखून आता सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 तारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका जय उत्सर्गीत तुका जय उत्सर्गीत तुका जय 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 उत्सर्गीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गीत तुका जय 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 उत्सर्गीत तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरण ससंख्येच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता तुझे पुनर्जीवन आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा जराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरे देवाचे मेळ सांगाती भगवंत जुजे तिजो पती भगवंत धर्मदत्त आनी सर्व काळी तुका मानव उल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं
त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराच्या ज्ञानांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवर्षान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवाडके पदवे आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती निजावन सुभाग्य. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावत ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. केलो म्हाका तुमी खावंक दिले हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना बाबा तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. केलो म्हाका तुमी खावंक दिले हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना बाबा तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. एकामेकासो तुमी मोग
सवे एकवटान रावा संसारान मोजे का तुम्ही मुकारून वरा मोजे खरे पाटला दाजाया हांव मुकेलो म्हाका तुम्ही खावंक दिले हांव तानेलो तेन्ना पिये दिले म्हज्या ल्हाना भावाक तुम्ही कितें केले तेच म्हाकाच तुम्ही केले म्हज्या ल्हाना भयणी तुम्ही कितें केले तेच म्हाकाच तुम्ही केले प्रितमेचे रूस तुमचे मीठ तुम्ही ताचे सरी जाल्ली तुमची जावचेणी बरेपण बरे मोग दाखून उतरां करण्यांनी वांटून म्हजो संतोष सगळ्यांनी हांव मुकेलो म्हाका तुम्ही खावंक दिले हांव तानेलो तेन्ना पियेवंक दिले म्हज्या ल्हाना भावा तुम्ही कितें केले तेच म्हाकाच तुम्ही केले म्हज्या ल्हाना भयणी तुम्ही कितें केले तेच म्हाकाच तुम्ही केले तुमचे पासून पिता जीव म्हजो दाखोवन मोग आमकां सर्गी बापाचो संसारांत तुजे प्रास परतो मोग ना दुसरो पेल्या पासून जीव दीत कोणाकलो हांव मुकेलो म्हाका तुम्ही खावंक दिले हांव तानेलो तेन्ना पियेवंक दिले म्हज्या ल्हाना भावा तुम्ही कितें केले तेच म्हाकाच तुम्ही केले म्हज्या ल्हाना भयणी तुम्ही कितें केले तेच म्हाकाच तुम्ही केले प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा आमच्या काळजाने तुझ्या जिविताची आणि मोगाची तान वाडय आनी ह्या सर्गेंच्या देण्यांचे जरीशी वसूंक आमकां दिसान दीस अदीक हुर्बेवंत कर हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडकार सोडून 350 वर्सांचे चरित्र आसच्या ह्या पोंतळाक आयच्या दिसा आयलेल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक हांव मोगाचो येवकार मागतां तो वळतावन ह्या दिसा वरेक सांत आंतोनीन ताचे विनवणेचो आधार ताच्या भक्तांक दिल्लो आसा आनी ताचे विनवणेन देवाची व्हड कृत्यां ताच्या भक्तांच्या जिवितांत जाल्लीं आसात त्याच विश्वासान आयच्या दिसा ह्या पोंतळाक आयलेल्या तुमकांय ताचे विनवणेचो व्हड आधार फावो जावं दी आनी ताचे विनवणेन तुमच्या जिवितांत देवाची व्हड कृत्यां जावं दीत तुमी मागलेले सगळे इरादे ते तुमकां फावो जावं दीत म्हणून हांव मागतां आनी सांगाता दिसपट्ट्या मागण्यांच्या जिवितांत तुमचे पासत हांव मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे ह्या पोंतळार हर एका मंगळारा 10 वरार आराधन ताचे उपरांत मिसाचें बलिदान ताचे उपरांत नोवेन
आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण आसा. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. कोणाक मंगळारा ह्या हप्त्यामध्ये येवंक जायना तांणी आयताराचें हांगासर ह्या पंतळार येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवयेत. प्रमुख जावन ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा पंतळाची भेट करच्याक आनी प्रत्येक बेसांवां जोन घेवच्याक आमकां बुलो दिल्लो आसा. ह्या वर्सा ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा प्रत्येक जावन तुमकां हांव ह्या पंतळाक हो मागण्याचो अनुभव जोडच्याक आपोवणें दितां. ह्या पंतळार हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन, कुमसारां ही सेवा गरज असलेल्यांनी फोना मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र केल्लें उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बिंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल डायरी, वाती, कॅलेंडरां आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. कोणायकय खंयच्याय वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. मिसां दिवंक कोणायक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 85. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशतांत जायती अभिवृद्धी जावंक आसा आनी हे दिशेन जायते मेटां गवळी बापाने काडलेले आसात. आनी पयल्यान पयलें आमी हातीन धरलें येवजण आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें येवजण. हो आसरो बांदून निर्गतिकांक धर्मार्थ वस्ती आनी जेवण दिवची ही आमची मांडावळ. ह्या निर्गतिकांतय सोम्यांक देखून सोम्यांची सेवा आमी करता. ताणेंच म्हणलें हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोवंक दिलें. हांव परको आसुल्लो आनी हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पंगरण दिलें. अशें ह्या एका काकुळतीच्या कामा मुखांतर सोम्यांची सेवा आमी करता आसतना ह्या आमच्या मिसावांत ह्या आमच्या सेवेंत कोणायकय हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें ल्हान ह्या व्हड दान आमकां दिवये तें आमी मोगान स्विकार करता. सांगाता ह्या योजनांचो विवर आटापची मानावी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच म्हज्या लागीं दफ्तरांत मेळटात. ती तुमी घेवयेत, विवर आपणावयेत, हेरां सोबेन ती वांटून घेवयेत. आनी अशें हेर कोणी उदारमणाचे दानी आसात जाल्यार तांचे तावनी दान मेळा अशें तुमी प्रयत्न करयेत. आयच्या दिसा आमकां कोमोक केल्ल्या हर एकल्याचो हांव उपकार भोगवतां. तुमकां देव बरें करूं. देव सुतेंत वांटो घेतलेल्यांचो आनी सांगाता आयच्या दिसा आमकां संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी असो उपकार भोगवतां. हर एका मंगळारा हांगासर तो येता आनी आमकां मागण्यांक ह्या वजंत्र वाजोवच्या सोबें कुमो करता. आनी ताचे सांगाता ताल्लुरतान रिना मेंडोन्सा आमकां किर्तनां गावंक आनी सांगाता गायनान कुमो करूंक येता. सांगाता रोजी आनी फिलोमिना टिचर बासरूर तावन ती हांगासर येवन आमकां गायनान कुमो करतात. आनी ताचे सांगाता जेवण वाडोवंक आनी हेर संगती खातीर आनी कुमगार वांटोवंक सयत आमकां कुमो करतात काणीक एकठांय करूंक. आनी अशें जायत्यांचो वावर हांगासर आसा आनी ह्या वरवीं सगळें बऱ्या रितीन हांगासर जावंक जाता. हे दिशेन कुमो केल्ल्या हर एकला उपकार भोगवता. तुमकां देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे विनवणें देवाचें भरपूर आशिर्वादां तुमकां फावो जावं. या आमी उबी रावया. नोवेनांची सुरवात आमी करया. सुरवेल्लें गीत आमी गावया. तर सांगी तुका अजपा अबळे मरण सुखान वारा देव सारताच्या नावान पडता कुडा पिडेस
जाता दर्या सांकली तू फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोवन धाडटा. नव्यानाचें मागणें पान नंबर 16. हे वर्त्या संत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांच्या वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानाच्यो सांकली तुटोवन पडटात. तोंटे उठोवन चलतात. कुर्डे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवन तुजें कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18. केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या शेताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्यां पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष. ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. हे घडी बरं सांत आंतोनीचे विनवणेन देवातान मेळिल्ल्या उपकारांचो आमी उगडास काडया. प्रमुख जावन काम मेळिल्ल्या खातीर परीक्षा बऱ्या रितीन बरोवंक भुरग्यांक आदार दिल्ल्या खातीर मागया. हांगासर दोगां भुरगीं आसात. तांकां सुमार तेंपातावन उलोवंक जायनातलें. देवाच्या दयेन सांत आंतोनीचे विनवणेन तांणी उलोवंक सुरू केलां. आराधनांत आसता आसतना एक वॉट्सॅप मॅसेज म्हाका आयिल्ली. या नॉर्मल मॅसेज. एका स्त्रियेक चरको भुरगो जाला म्हणून. ताचें तें पयलें गर्भेस आसतना मिसकॅरेज जावन भुरगें पोटांतच मरण पावल्लें. ताच्या उपरांत दुसरें फावटीन तें गर्भेस जाल्लें. भुरगें 6 म्हयने तशें जाता आसतना एम्बिकल कॉर्ड ताच्या गळ्याक रेवडोन दुसरें भुरगें पोटांतच मेल्लें. आनी हांगासर ती आयिल्ली आनी तांच्या घरा हांव गेल्लो. तांच्या कोणाय इनवांच्या एका इश्टिनेन तिका सांगलें खंय तूं न्हंयक देवल्या वेळार कोणाचो आत्मो तुजे थंय आयिल्ला, तुजे भितर रिगला आनी त्या खातीर तुका अशें जाता. हें वायट वसाचें जाल्यार तुवें कोल्लूर देवळाक वसाचें, थंयसर मागणें करीचें, थंयसर न्हांयचें अशें परत सांगलें. आनी ह्या खातीर ती आमची भयण मस्त घुस्पडली. हांवें तिका जायतें धैर्य दिल्लें, तिचे खातीर मागल्लें. तांणी येवन हांगासर मागल्लें. आनी तिसऱ्या भुरग्याक आतां प्रस्तुत जाल्ल्या आतां जल्म दिल्ल्या भुरग्याक गर्भेस्त आसतना मस्त आकांत तिका आसलो. देवान सगळें बरें केलें आनी तें सांत आंतोनीचे विनवणेंत जालां म्हणलो गुर्ती ताणें आमकां दिलो. म्हळ्यार मंगळारात हें नोवेना करता आसतनाच आराधनार आसतनाच ती मॅसेज म्हाका आयिल्ली. हांवें पळयली कित्याक म्हळ्यार म्हाका कित्याक पळया म्हूण बगलें. न्हय जाल्यार हांव युजली आराधना करता आसतना मॅसेज ओपन करिना. कित्याक एका प्रत्येक मनशांतून ताची येदोळ मॅसेज येना म्हाका. त्या मनशांतून मॅसेज आयले म्हणटा आसतना पळया म्हणून बगलें. पळयता आसतना एका चरक्या भुरग्याक त्या आमच्या भयणीन जल्म दिला म्हणलें खबर ती. त्या खातीर देवाक अर्गां
सांत आंतोनीचे विनवणे खातीर सांत आंतोन समक परबवड्या अशें जायते उपकार ताणें आमकां केल्यात. ह्या सगळ्यां खातीर आमी अर्गां दिव्या दिनवासियां अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंद्यता तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू. आमच्या गरजो त्याच विश्वासान त्याच पत्येन सांत आंतोनीच्या पांयां तळी आमी दवरया. ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार ताणें आमकां जोड दिवचे खातीर. मोस कर्ण एकल्याचे 10 लाख आनी एकल्याचे 3 लाख रुपये वखदायलेले आसात. ते फाटीं येवंक आनी मोस केल्ल्यानी ते फाटीन दिवंक बरी सैरीक मेळोवंक इस्रायल वचोंक जावंक एप्लाय केल्लें काम मेळोवंक मतीचें समाधान मेळोवंक दोळ्यांची दिश्ट मेळोवंक कामांचेर आशिर्वादां पडोवंक आनी वावरा जाग्यार संतोश समाधान आसूंक फुडार बांदून हाडूंक साध्य जावंक सर तरांचे पिडेतान गूण जावंक बेबदेपणांतान भायर येवंक उदारांतल्या 7 म्हयन्यांच्या भुरग्याचे ब्लड क्लॉट्स गूण जावंक कामांचे जॉयनिंग लेटर बेगीन मेळोवंक बरी भलायकी मेळोवंक पाट दूख आनी एलर्जी गूण जावंक बरी सैरीक मेळोवंक आनी बेगीन काजार जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक कोंकली गूण जावंक आनी शुगर नॉर्मल जावंक रेन फारीक जावंक बेराग पयस वचोवंक विजा बेगीन मेळोवंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक बँकांतले भांगार सोडून हाडूंक साध्य जावंक सर्जरी यशस्वी जावन स्केलियोसिस गूण जावंक बरी भलायकी मेळोवन चलोवंक जावंक कॅन्सर गूण जावंक मर्चंट नेवींत एडमिशन मेळोवंक बरें घर बांदूंक जावंक जाल्ले परीक्षेन बरे अंक मेळोवन पास जावंक हार्ट ब्लॉक थायरॉयड कोलेस्ट्रॉल गळो दूख असले समस्ये परिहार जावंक गर्भंचाक पयशांची विलेवारी जावंक काम वसाना जावंक किडण्यांची भलायकी बरी जावंक युरोपांत बेगीन काम मेळोवंक पांयांचें ऑपरेशन जावंक BP कंट्रोलार आसूंक कान सारको आयकूंक उलोवप आनी कोरोज उणो जावंक एमिरेट्स एअरवेसांत काम मेळोवंक काम परमनंट जावंक नर्सिंग एग्जाम बरी करून बरोवंक आर्थीक रितीन सदृढ जावंक बिजनेस बरें जावंक एग्जाम बऱ्या रितीन बरोवंक मेयांच्या 8 तारीखेर एका भयणीक ऑस्ट्रेलियांत नर्सिंगाची प्रॅक्टिकल एग्जाम आसा ह्या खातीर ते ऑस्ट्रेलिया वेता ताचे पैन बऱ्यान जावंक आनी एग्जामांत पास जावंक ह्या गरजां सगळें आमच्यो गरजो आमी मेळोवया आमचे खातीर एकामेका खातीर मागया सांत आंतोनीन ह्या गरजां खातीर विनंती करच्याक आनी देवाचो आदार ताणें आमकां मागून दिवचे खातीर आमी ताचे लागीं विनंती करया. विनवणेचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमचो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या वारांतल्या पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां निवारून दी अशें तुजे ताण मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्याक आमी पोसोवचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें सोम्यांचे नांवे आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचें मागणें आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं तुमच्या सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा
तुझी गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडो मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंतान तुमचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुझ्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणी आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां काल रावूं. आमेन. आमी सेवकाच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गेच्या भोव मोगाळ बापा, तुवें येदोळूस तुज्या पुताच्या उतरांतावन आनी ताच्या मासा जेवणांतावन आमच्या आत्म्यांक पोशण दिलाय. तुका मेरगां दिता आसतना संवसारांत आमी भलायकेवन सक्तेन जावन तुजे सेवेंत सदांच आमी उरच्याक संवसारीक काणी तूं आमकां दिताय. कुडीची भूक तूं थांबयताय. आयच्या दिसा साबार बऱ्या मनाच्या व्यक्तींच्या दाना मुखांत तुवें आमकां फावो केल्या जेवणा खातीर आमी तुका दिनवा आसतना हें जेवण सेवच्या आमचेर आनी हें जेवण दान दिल्ल्या हर एका दानीचेर तुजी कृपेची बेसावांक घाल. आमी तुजे थंय आनी एकामेका थंय एकवटून जियोंक हें जेवण आमकां कुमोग करूं आनी हो एकवट त्या सर्गेंच्या एकवटान परिपूर्ण जाल्लो आमकां समेस्तांक मेळो. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. आमेन. सांतांतून बापा बहुर्त्या सांता तुझे सशी आयल्या उडा मोगार आजा पागारा मजदारा जिणे तुझी देखी बरी आम्हा सर्वा सांतांतू आजा पाचा सांता मागसेबा आमची पासो जेजू लागी सदा सांतांतो आजा पाचा सांता मागसेबा आमची पासो जेजू लागी सदा. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगवान क्रिस्ताचे कुरवे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. हें वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस म्हण परगट केला. आमच्या दीस जयंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या दिसीची काथेद्रल मिलार मायाचे पिर्गस कल्याणपुरू. दुसरें सान लोरेसाची बाजिलिका आत्तोरू. तिसरें कलमाडी वेलंकानी मायाचें पुनशत
आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशेत केरेकट्टे वर्सां मदें केदाराय हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरियेकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पाप सेवेच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय आनी तोवड्या प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मीक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगडायलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला तें जावनूच आसा मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे तें मदें बंद पडलें म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली आनी आतां तें परत काम चालू आसा सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जे कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया